नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. सांतांद्रचे आमदार विरेश बोरकार हांणी आयतारा रातीं आझाद मैदानाचेर सुरू केल्लें उपोशण 6 दिसांनी फाटीं घेतिल्ल्याची काल घोशणा केली. सांतांद्रचे मतदारसंघांतल्या कलम 39 खाला येवपी सगळे प्रकल्प रद्द करपाचें आलेखी आस्वासन मेळ्ळ्या उपरांत विरेश बोरकार हांणी आंदोलन थांबयलें. नॉर्मा आल्वारेस हांच्या हातांतल्यान सातेरी देवळांतलो प्रसाद खावन तांणी उपास मोडलो. मुखेल नगर नियोजनकाराच्या अधिकृत लेटर हेडाचेर जारी केल्लें पत्र हातांत घेतले उपरांत विरेश हांणी ही भुमिका घेतल्या. उत्तर गोंयचे जिल्लोधिकारी अंकीत यादव हांणी संबंदीत पत्र विरेश बोरकार हांकां दिल्या उपरांत ह्या आंदोलनांत वांटेकार जाल्ल्या शिरदोणपाळेच्या नागरिकां वांगडा उलोवणी विरेश बोरकार हांणी केली. आंदोलन थांबोवपाक सहमती आयल्या उपरांत आमदार विरेश आनी तुषार गावस हांणी उपोशण सोडून आंदोलन फाटीं घेतिल्ल्याचें जाहीर केलें. पेंटेर वॉटर इंडिया प्रायव्हेट लिमिटेड उद्देगान काल मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हजेरेंत पर्वरी मंत्रालयांत गोंय सरकाराक CSR उपक्रमा खाला 2.18 कोटी रुपयांचो धनादेश दिलो. गोंय CSR प्राधिकरणाच्या समन्वयान राज्यांत उदरगत प्रकल्प आनी समाज कल्याणकारी उपक्रमांक योगदान म्हूण कंपनीन हो धनादेश सरकाराक दिला. 1996 सावन वेर्णा उद्देगीक वसणुकेंत कार्यरत आशिल्ल्या पेंटेर वॉटर इंडिया प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनीन गोंयच्या सामाजीक विकासाच्या उपक्रमांक सातत्यान योगदान दिलां. सद्याची CSR मजत शाश्वत विकास आनी गांवगिऱ्या लोकांच्या उदरगतीच्या यत्नांक आदार दिवपाच्या हेतान दिला. CSR ही फकत एक वैधानीक जापसालदारकी न्हय जाल्यार ती एक घटमूट आनी समावेशक समाज निर्माण करपा खातीरची सामुहीक वचनबद्धताय आसा अशें हे वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. जेन्ना उद्देग आनी सरकार पारदर्शकताय आनी जापसालदारकेन एकवटीत काम करतात तेन्ना गांवगिऱ्या वाठाराची उदरगत चड प्रभावी, समावेशक आनी शाश्वत जाता अशें तांणी सांगलें. राज्यांतल्या सामाजीक उदरगतीक मजत करून सामुदायीक मुळाव्या सुविधा वाडोवपाक आनी कल्याणकारी उपाय येवजण्यांक आदार दिवपाक CSR योगदानाची मदत जातली अशें तांणी हे वेळार सांगलें. अंदू 21 एप्रिलाक शिरगांवची वर्सुकी जात्रा जातली. हे फाटभुंयेर शिरगांवचे लयराई देवीचे जात्रेक भावीक तशेंच लोकांची सुरक्षा तशेंच गर्दीचेर नियंत्रण दवरपा खातीर उपाय येवजण्यो तशेंच गर्दी वेवस्थापन आराखडो सादर करपाचे निर्देश मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय फांट्यान सरकाराक दिला. हो आराखडो सप्तका भितर सरकाराक सादर करचो पडटलो. इतले मजगतीं शिरगांव जात्रे वेळार अपघात वा दुर्घटना जावची न्हय म्हूण फावो ते उपाय येवजण्यो सरकारान केल्यात. आपत्ती वेवस्थापन तशेंच सुरक्षे विशीं उपाय येवजण्यो करपी कामां सुरू आसात अशें सुनावणे वेळार ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी सरकाराची बाजू मांडटना सांगलें. पुरू शिरगांवचे जात्रेत खेटाखेट जावन 6 भाविकांक मरण आयिल्ले जाल्यार 80 परस चड लोक जखमी जाल्ले. हे विरांकूळ घडणुके उपरांत सरकारान चवकशी समिती स्थापन केली. चवकशी समितीन अहवाल सादर केला. गर्दीचो वेवस्थापन आराखडो सरकाराक 6 मार्च मेरेन सादर करचो पडटलो. हे याचिकेचेर फुडली सुनावणी 10 मार्चाक जातली. गोंय पर्यटन खात्यान राज्यांत जावपी शिगमोत्सव मिरवणुकेच्यो तारखो जाहीर केल्यात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण फोंड्यां 5 मार्चाक, कळंगूट 6 मार्च, पणजे 7 मार्च, म्हापसा 8 मार्च, कुडचड्यार 9 मार्चाक, दिवचले 10, सांखळी 11 मार्चाक, शिरोडा आनी सांग्या 12 मार्चाक, धारबांदोडा आनी कुंकळ्या 13 मार्चाक, मडगांवां 14 मार्चाक, वास्को आनी पर्वरे 15 मार्च, वाळपय 16 मार्चाक, पेडणे आनी केपें 17, पांद्रे आनी काणकोण 18 मार्चाक शिगम्याची मिरवणूक जातली. शिगम्याच्या ह्या मिरवणुकीत वर्सुकी परंपरे प्रमाण रोमटामेळ, पौराणीक काणयेचेर आधारीत चित्ररथ, ढोल ताशांचे पथक तशेंच गोंयची संस्कृतायेचें दर्शन जाता. इतले मजगतीं गोंय सध्या शिगम्याच्या माहोलांत रंगपाक लागला. हवामान. गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 33.6°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 21°C नोंद जालां. तशेंच मुरगांवांत चडांत चड तापमान 33.2°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 21.6°C नोंद जालां. तशेंच फुडले कांय दीस राज्यांत हवामान सुकें आसतलें. ICC दादल्यांच्या T20 संवसारीक क्रिकेट वस्तादपण सर्तींत काल चेन्नयत जाल्ल्या सुपर 8च्या खेळांत भारतान झिम्बाब्वे पंगडाचेर 72 धांवड्यांनी जैत जोडलें. पयली फलंदाजी करतना भारतान निर्धारीत 20 षटकांत 4 बाद 256 धांवड्यांचो दोंगर उबारिल्लो. उपरांत झिम्बाब्वे पंगडाक 6 बाद 184 धांवड्योच करप शक्य जालें. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.